म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता तांकां देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता तांकां आतां सकाळची हिंगा सकाळची म्हळ्यार दनपार जालें हिंगा आतां दनपार जालें दनपाराचें आतां हिंगा 11 जालें 11 ओके आनी कुयची माती तियात्र तो सावथ हॉल 5 हांगा आतां आयज 5 हांगा आनी हांव आतां कितें म्हाका म्हणटाय ती मात फॉर फोन आतां तूं रांदता काय म्हूण घरान हें पळय न्हू हें पळय आतां हांवें आयज हें पळय सकाळीं उठलें आनी हें पळय स्टू करून दवरला एक सायडीन आनी एक सायडीन हें दवरलां हें पळय मास शिजयला मास केला मास ओके स्टुवाचें मास स्टू करता हांव आयज स्टू करता स्टू आंडी हें पळय ओके ह्यो आंड्यो म्हाज्या हातांच्यो न्हू म्हाजे जाय तेंपाचे पळय कॅरट कातरतालें हांव कॅरट कातरतालें हें पळय ओके कॅरट कातरता हें पळय हांव आनी पळय बटाटे सोलतालें ओके बटाटे घालपाक जाय आनी हें पळय म्हाजो राफ्ट आनी हिंगा मेकारान दवरल्या पळय उकडूंक मेकरांनी दवरल्या उकडूंक एशी हें पळय हिंगा मेकरांनी दवरल्या उकडूंक आनी हिंगा मास म्हाजें हें पळय शिजता गायेच्या दुकराचें मिक्स केलां हें ना गायेच्या दुकराचें मास मिक्स केला आनी हिंगा म्हाजे मेकारां हांव दवरलें उकडूंक हिंगा बटाटे आनी कॅरट करता आनी ग्रीन पीस घालता ओके ग्रीन पीस काडूंक ना अजून फ्रिजींतले ग्रीन पीस काडटा हांव ओके हें पळय ग्रीन पीस आनी कॉर्न घायना ग्रीन पीस घालता ओके पळय फ्रीजी चादरांची फ्रीज ओके आनी पळय हिंगा आतां हे मागीर घालतालें ग्रीन पीस मागीर ते आमी फ्रोजन ग्रीन पीस घालता हांव ग्रीन पीस गार्डन फ्रोजन आनी बटाटे सोलता बेगीन आनी हे घालता म्हाजो राफ्ट तो सगळो घालपाचो एक बराबर ओके आतां बरें उठलें आनी बेगीन कारी च्या पिता हांव सकाळचें उठून सदांच ही पळय कारी च्या पिता म्हाजी सायकलीची गाडी हा ही पळय सायकलीचे कॉप म्हाजे लायफ इज ब्युटिफूल रायड कितें हें म्हणटाय न्हू एवरी डे इज अ गुड डे ओके म्हाका राव थिंगा बंद करता थिंगा घातले ते आतां मास शिजता म्हणल्यार म्हाज्या कॅरट आनी बटाटे बराबर घालतले मागीर कॅरट आनी बटाटे बराबर घालता मागीर जालें तें ओके बरो जातलो तो हितून मागीर गाय मातशें दुकरा मास घातलो फोंडान असो म्हणटा मागीर कॅरट आनी बटाटे घालतले कातरून आनी म्हाका उडयतले मागीर जालें ओके मागीर आनी ग्रीन पीस मागीर जालो स्टू म्हाजो हें कितें आवाज हें कशें घालचें पडटा हिंगा आनी हिंगा मातशें आमचे उलयल्यार तुका सायडीची बोब मारताय तेकोन घरा आहाय न्हू हे आमचें गार्डन जालां गार्डनान मागीर रोयतलें हांव हे पळय गार्डनार रोयलाय टमाटां रोयलाय आनी रोयता मातशें राव पळय दाखयता साई केल्या मस्त हे पळय हिंग आहाय हे पळय हें जालें राना बीन्स जाले हे पळय राना बीन्स जाले हे पळय बरें व्हडल्यो जाले हे पळय ही पळय ही वेल ही पळय अशीं बुरशीं आहा साफ करूंक जाय झाडां पडटाय जी पानां पडटाय सगळीं साफ करूंक जाय पळय ओके हे पळय टमाटां येताय फुलां टमाटां आनी दुदीचें येयलां फूल हें पळय दुदयाचें येताय पळय फुलां ही पळय ओके आनी ग्रीन हें फ्रेंच बीन्स जायते जाल्यां हे पळय सामान चेडवान रोयलां चेडवान हांव हिंगा रोयना झाडां बिडां म्हाका बेजार येता रोवपाक म्हाजें कामूय जायना रांदपाचें जेवपाचें हें पळय मिरसांगे बार रोयल्या हे पळय आयज वत ना आयज बरी हें आहा कितें आहा बरें वेदर बरो आहा आयज आनी आयज सावथ हॉल तियात्राक वचत मिसल तुळची माती सावथ हॉल काल येयले आनी काल हांवें चिली फ्राय केल्ले हेजें म्हाका मास म्हळ्यार हांव हॅपी सारकें भाजी बिजी हांव खाता म्हाका जाय भाजी वेजिटेबल मिक्स सगळी पूण खाता एक कातार म्हणटा बेश्टें 5 टायमाक आनी ते बरें म्हणल्यार म्हाका सांगाय कोणाचें खाता तें सांगाय म्हाका हें मागीर आनी सांगून मागीर कातार मागीर तुमी हें कराय ओके कातार मागीर हें मागीर म्हाका सांगाय कोणाचें तें कातार कॉलेज सिंगतना मोग तुजो मोच्या काळजान वाडलो फुडाराचो सांगाती तुका विंचून काडलो
नशिबाचो पारवो तूं मोच्या उंटयेन पडलो हातान हात धरून इगोचेचे पावंडे चोडलो ओरोसपोती जाले गेल्यार परदेसान एक एक मिनो साता तुझ्या चुगडासान इगोचेन बासिरिली जियोंक सांगातान वेगी पोतये दवरूंक शेता तू का गोपान एक आतां म्हणला आतां डिस्टंट फास्ट टायम ओके आनी मी बाबाक फोन करताले हांव कित्याक कुयट अमेरिका म्हाका फोन येयलो कोणाचो आतां बाय म्हाजो बर्थडे मुगो बाशाक फोन करताले बाशा फोन काडना म्हूण म्हाजो तो बिजी आहा म्हूण कामान ओके मागीर एड करता तुमकां हांव आनी सगळ्यांक मुग आसूं आनी बिस्ते येयल्लें हांव कितें रांदता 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 म्हाजी मां शिजता म्हणून टायम हांव म्हणलें हांव कॅरेट कातरले हांव कॅरेट कातरले बोड्यार स्टू घालून स्टू खाव घे सगळीं आमगे आयज ओके आनी मागीर तियात्रा घे आमी जेवण तियात्रा घे मागीर जेवण तियात्रा घे आमी हे जेवण साहेब बस कुयची मागीर तियात्रा घे मागीर आमी सावथॉल ओके जेवण तियात्र मागीर राहता तेजी मागीर सांगतले खबर हांव ओके आनी तेच तें आदी न्हू गोबा आयलां काजार करताली माय पाय करताली काजार मोगान जायना आहली काजार माय पाय करताली आनी म्हाका आमी डॅडीन केलें म्हाजें काजार ओके आनी माय पाय काजार करताली आनी कितलें गोवान मारले आससान न्हू सोडनाली गोवाक सायडीक नेबरागेर वचून न्हिदताली सायडीक नेबरागेर वचून न्हिदताली पूण केन्ना सोडूंक ना गोवाक ओके आनी कितलोय मार खावन भुरग्यांक आदी कितें 15, 8, 12, 13 भुरगीं आसतालीं तेन्ना कितें भुरग्यांक सावन घेवन वयतालीं आपणाची हें पळय अशें शेजारागेर वचून न्हिदतालीं बॉलकान बा शेजारागेर शेजारी आहाय जायतीं पळय अशें नेबरां सायडीक आहाय आनी ती मातशी उलयल्या बोब मात म्हाका म्हाजो चाडो मातशें व्हडल्यान न्हू ती दापयताय म्हाका स्लोली म्हूण आतां आमची सगळीं न्हिदलोलीं हांवें मागीर वयतलीं सगळीं कामाक न्हू दोनाक हांव तशें करता बेगीन हांव भुरग्यांक बाबा धाडना कित्याक शॉपिंगाक जाणटू म्हाज्या भुरग्यांक कितें शॉपिंगाक धाडना जाणटू ती मागीर म्हारो काडटाय म्हाका म्हाजें बरें कसो पळोवन हाडपाचें खूंय हें आहा खूंय ती कितें आहा खूंय अशें करून आहा ते भाशेन डिडलान हल्दीन काल गेलें हांव चिंतलें काल तियात्र जावन हांव चिंतलोलें म्हाजे मासांनी व्हरपाक वयता करून आनी काल चिंतलोलें कितें भायले भायर हांव शॉपिंग करतलें म्हणून म्हाका जावंक ना घरा येयलें हांव मागीर वयता आयज सकाळीं वचून चिंतालें आयज जावंक ना आयज लेट उठलें न्हू तियात्राचें इल्लें मातशें टेन्शन जालें लोकांनी म्हाका आयते लोकांनी फोन केलो आतां आनी एकलो म्हाजो सावथोल हेच्या दादल्यान फोन केलो म्हाका देवादी जायतीं बेसांवां घालूं कित्याक तेणें म्हाका सांगलां विल्मा बट तूं टेन्शन घेयनाका सगळीं कामां जातलीं म्हूण ओके चलता बॅक टू स्टू करता मा चल बरें बाय सगळ्याक मोग आसूं हे स्टू हांव वयता करता चल म्हाका बटाटे बाबा कातरूंक जाय हे पळय बटाटे कातरूंक जाय हें कातरूंक जाय म्हाका जायतें काम आहा आतां ओके म्हाका कातरूंक जाय म्हाका जायना अशें करून फास्ट कातरूंक जाय म्हाका जायना एक हातीन जायना ओके चल बरें मागीर करता हांव हां सगळ्यांक मागीर करता ओके बाय आतां म्हाका कातरूंक जाय बटाटे बा कॅरेट बा ओके बे जापा जाप तूं मातान उडयता स्टू टाफ स्टू तो आमी जायते जाण आहाय न्हू चेडो आहा चेडू आहा जावूय आहा सासूमाय आहा चेडूची सगळीं आहाय आमी राफ्टाक उडयलो जालो तो मागीर स्टू म्हाजो आनी हें आं कितें सांगतालें तुमकां हांव की सांगू वयतालें विसरलें पळय आतां सगळ्यांक मोग आसूं म्हाजे पासून मागत रावाय आनी स्टू खावंक येयाय चल सगळीं स्टू खावपाक येयाय ओके स्टू आयज सगळें अशें करपाक जाय मिक्स वेजिटेबल अशें करून खावपाचें ओके तर सगळ्यांक आनी म्हाजे पासून मागतल्याक सगळ्यांक काजंतान दिवं बरें करूं आनी तुमचे पासून हांवूय मागतलें ओके कितें गिव एंड टेक आसूंक जाय न्हू तें सगळ्यांक मागतलें तुमचे पासून कित्याक सगळें आयतें म्हाका म्हणलें काल येता म्हणल्यार म्हाका बाये तूं टेन्शन घेयनाका तशें मागताय म्हणून आमी आनी फरें तुमचे पासून हांवूय मागतलें ओके सगळ्यांक तुमकां मोग आसूं विल्मा बायेचो आनी आय लव यू सगळ्यांक आय लव यू स्टू खावपाक येयाय बाय